नीट पेपर लीक जाल्ल्यान दिल्लीन सुरू आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या आंदोलनाक फाटबळ दिवपाक काल म्हापशें निदर्शनां जाली। विद्यार्थ्यांक न्याय, केंद्र सरकारा कडल्यान जापसालदारकी आनी केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानाचो राजीनामो दिवचो अशी मागणी करपी लोकांनी नारेबाजी केली। भारतांतल्या साबार शारांनी पातळिल्ल्या तरणाट्यांच्या फुडारपणा खाला चलपी चळवळीक देशभरांत वाडत वचपी तेंको ह्या निशेधाक दिसून आयलो। What is this relationship? Is this breadcrumbing? This is breadcrumbing. You're giving us little and expecting a lot from us, and we are into serious relationship with this country. Okay? We have gathered here for one motive, for one cause, to make India better, to make India's education better, to make the student gets their right, and most importantly, the government accountability. What we have seen last so many days is utter rubbish. The government is careless for the students. The government doesn't care for the students. Hence, the protests are happening nationwide. It may be Delhi, it may be Goa, it may be Bihar, it may be any state. The students are voicing out. The youth are voicing out. The Gen Zs are voicing out. We are here today to ask for the istifa, the resignation of the Education Minister Dharmendra Pradhan. If the government was so worried of the youth, why hasn't the Education Minister resigned? How long has it been? You all want to have talks, but you all don't want to have accountability. You all are just suspending some pawns from your system. Where the main culprit, the Education Minister, nobody is questioning him from the government. Why? It's a shame. Shame. Long live the revolution. Long live! Long live! So, the fire that is burning inside us, let's feed this fire. Ani eka protestant, let's not go back home. We have lot of problems to solve, Goa. Ata ami zage zalyas. Goa has lot of problems to be solved. Let our ancestors who fought for this liberation, who fought for this independence, be proud of us. Today, let us discuss about Article 19 of the Indian Constitution. Not only a fundamental right, but the power bestowed upon the people of our nation to hold the government accountable, come what may. When a department fails, when the government fails, when the machinery fails, we the people deserve answers on why the failure. We deserve transparency and hold the concerned authority accountable for their failures. Over the years, we've seen multiple failures, but unfortunately, not equal number of resignations. The people deserve answers, but our constitutional and fundamental right is being slowly taken away from the people it was made for. Day by day, our fundamental right to clean air and water, freedom to speech, right to education, right to information, right to choice, right to practice, right to religion are being violated left, right and center. With many against and an equal number for it, we truly have forgotten the term humanity. We truly have forgotten the fundamental duty of brotherhood, harmony and peace. And this just keeps getting worse as time passes. मिलेनियल्स ने शुरू किया था, जेन ज़ी खत्म करेंगे. Very proud, and I have brought something for our honorable Prime Minister. इतनी सी दरख्वास्त सर कर दीजिए, अच्छे लगेंगे. आयज आमी म्हणटा की भगत सिंग खंय, डॉक्टर भीमराव बाबासाहेब आंबेडकर खंय, महात्मा गांधी खंय. जेन्ना हांव ह्या माचयेर रावन तुमकां सगळ्यांक सकयल रावन पळयता पळय, तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं म्हाका तो डॉक्टर भीमराव बाबासाहेब आंबेडकर दिश्टी पडटा. तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं तो महात्मा गांधी दिश्टी पडटा. तुमच्या सगळ्यांच्या मदीं म्हाका तो भगत सिंग दिश्टी पडटा. आयज हे आमचे महान लिडर आसलेले पळय, तेंच्यांनी एका टायमार ही लढाई आहा पळय ती लढली आनी ती लढोन आमचो देश आजाद केलो. आयज परत एकदा हे म्हाका तुमच्या तरेन दिश्टी पडटा, कारण परत एकदा देशात आमच्या क्रांतीचो वारो हा पळय तो व्हांवपाक लागलेलो आसा. आनी ह्या फावटी विरोधान कोण आसा? नीट पेपर लीक स्कॅम, भ्रष्टाचार जो वाडलेलो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट जे वाडलेले आसा, हेच्या विरुद्ध ही लढाई आसा. आता हांगा आझादी आझादी म्हटली,
आता थोडे अंध भक्त असतात ते म्हणताले की 1947 तुमका आजादी मिळी मरे आता परत कशी आजादी बघता तो भ्रष्टाचार वाढला पण त्याच्या विरुद्ध आजादी जाई आमका I'm a student of this country. I've come here to fight for my rights as a student. The current leaders of this country are saying that India is a democratic country. That India is a democratic country. So don't you think the government has to listen to the pleas of the people here? This protest is not about any religion. This is about humanity. When the question papers were leaked, silence was the answer. And when the students started protesting, they were hit mercilessly by the police. If demanding the basic rights is a sin in this country, and we are called as termites or cockroaches, look around. The entire colony of termites and cockroaches are awake. जो मंत्री निकम्मा है क्यों उसके सर पे ताज है। जो मंत्री निकम्मा है क्यों उसके सर पे ताज है। ओ हिंद के आका जाग जाओ, आ रहा ये जन सैलाब है। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू। A property dispute in South Goa has taken a serious turn. Margam police have rescued an abducted man and arrested 2 accused. Police say the victim was allegedly abducted by his wife and 2 others, while the complaint was filed by his daughter. Margam police rescued Sanjil Kudchadkar after investigating an alleged abduction linked to a property dispute. Police arrested Sasir bin Masood and Shah Ali Saudagaran and have remanded them for 2 days. They have alleged that the victim's wife, Maria Luisa Fernandez E. Kudchadkar, and 2 others were involved in the kidnapping. The FIR was registered following a complaint filed by the victim's daughter. जिसमें दिख रहा है कि 3 बंदे हैं, एक औरत है और वो एक किडनैप कुछ कर रहा है, फोर्सफुली लेके जा रहे हैं गाड़ी में। देखिए एक मैटर था जिसमें कि शायद फैमिली डिस्प्यूट है हस्बैंड एंड वाइफ का, तो उसमें एक जो लेडी है along with 2 other people, she is trying to forcefully take her husband into the car and then she drove away. तो उसमें we received a complaint from the daughter of that man named Sanjil Kudchadkar. तो उसके बेसिस पर हमने कंप्लेंट FIR रजिस्टर की है एंड वी गॉट द पर्सन ऑल्सो एंड दोज 2 अनआइडेंटिफाइड मैन, उनको हमने अप्रीहेंड किया हुआ है, तो उनको सिक्योर कर लिया गया। कहाँ पकड़ा उसको? उनको कारवार से वो लेकर आए हैं। कहाँ ले गए कुछ आइडिया है? अभी उनकी वाइफ को भी लेकर आएंगे, उसके बाद पता चलेगा कि मोटिव क्या था उसमें, तो जब तक इन्वेस्टिगेशन चलेगी उसी के बेसिस पर बाद में फिर फाइंडिंग्स के बेसिस पर आपके साथ शेयर करेंगे। तो कार में ये 3 ही बंदे थे? हाँ, वाइफ और जो 2 अनआइडेंटिफाइड हैं वो और ये जो विक्टिम। कैसा केस बनाया अभी तक? किडनैपिंग है? किडनैप अबडक्शन का केस है। Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Bhakti Pai Balgi for Goa 365. हे धन्य ते अंध भक्त असे म्हणते पडटा। अंध भक्ताचे डोळे म्हणटा ते कशेच उगडना, पुढे तुमकां आमी लायव्ह दाखयता आणि कसलो तरी थंय तरी आसा। इतलो हांव खूबदा पळयता हे होल हे 2 जाण घाटी पळय त्या भायले न्हंय तर पडले, हांव फुड्यान पावस येतालो, लोक पडूच ना बरे, मागीर आनी गेले काय काटे बाबा म्हणटे हांव म्हणटा सर हे बेगीन जावंक जाय काम, ते लोक पडूंक शकता, हे पळय पांय पडूंक शकता, त्या व्हण्यान पडलो काय ते थंय जाला आमी मातशें जाल मातशें पावसान मातशें थंडे सर मातशें प्लीज मातशें आं सर जावूंक जाय सगळें होल हे बेंक्याचो होल पांय मोडत न्हू मागीर। मुखेलमंत्र्याचे खड्डेमुक्त रस्ते आता रस्तेमुक्त खड्ड्यांत रुपांतरीत जाला। म्हापशा वाठारांत आमदार उदरगत जाता म्हण सांगता खरे, पूण म्हापशेकारांनी वाठारांत उदरगत ही पळोवंकच ना खंय। म्हापशेचे खड्डे लोकांक त्रासान घालपाक लागल्यात। समाज वावुरपी संजय बर्डे येता त्या सोमारा हो रस्तो दुरुस्त करतलो खंय, ताणें सरकाराक शिटकावणी दिली। म्हापशा शहर आहा न्हू, त्या शहराची एका लेनीन जे आमचे लक्ष्मी बसी सर्वीस
जे चली रावताले ते एरियेर आसा अपोलो फार्मास आसा थंयसर काल कितें जालें तो आमचो बांगडी तेजो हांगा पांय पडलो एक्चुली पयलीं एक्सिडंट जाल्लो ताका ते खूब दुखो लागले हांगा जो वणको जो आसा न्हू वयतालो फार्मासीन तो पांय ट्विस्ट जालो ताका ऑपरेशन करचें पडलें सो हांगा आमकां सांगपाचें कितें आहा आमकां गोंयचो मुख्यमंत्री डेली सांगतालो की तुमकां भिवपाची गरज ना म्हणून गोंयकारांक सांगतालो आनी 2 वर्सां पयलीं तेणी आमकां गोंयच्या आमच्या जनतेक कितें सांगलेलें की रस्त्यार एकूय खड्डो उरचो ना म्हणून तेन्ना हांव मुख्यमंत्र्याक हो खड्डो दाखोवंक करता वृंदावन हॉटेलाच्या तोंडा समोर जे हांगा आमचे म्हापशेचे लोक हांगा उमेदीन हांगा च्या घेवपाक येता कोण जेवपाक वयता हॉटेलांनी एक तेंकां 2 म्हयन्या पयलीं सांगलेलें की हांगा रस्त्याक हो लेन जे आसा न्हू कोण हांगा लक्ष घालिना एक्चुली हो रस्तो आमी म्युन्सिपाल्टीक पडटा म्हणूं शकना हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा PWDीक पडटा हो रस्तो आमी मागता की हे जे खड्डे जे आसात हे मुख्यमंत्र्याचे मतदारसंघात ना हे म्हापशाच मतदारसंघात कित्याक लागून आसा हे आमी आयज स्पश्ट करपाक करता की हांगाले बेगीतल्या बेगीन जो रस्तो जो आसा आतां हांव पावसान म्हणटा म्हणूं शकना आमकां आतां पावस सोंपल्या उपरांत करचें पडटलें हे आतां म्युन्सिपाल्टी कडेन मागता हांव PWD कडेन मागता एटलिस्ट रबर स्टोन घालून गुणे घालून हेका लेवल करपाचें मागता जर तेंच्यांनी जर करूंक ना जाल्यार हांव 2 दिसांनी हांव करतलो आनी म्हापशेच्या आमदाराकूय सांगता की आयज तूं म्हापशान जे रस्ते जे आसा न्हू हे खंय खड्डे पडलेले आसा न्ही आतां कोण तरी हांगा इलेक्शनाक उबे रावतात कोण तरी तयारी करतात कळ्ळें आमकां केस आसलेले मनीस जाय काय खड्डे आसलेले मनीस जाय गोंयांत तुमी आमी समजून घेयात रस्त्यारूय खड्डे आसलेले जाय काय जे प्रतिनिधित्व करता तसले खड्डे जाय आमकां तसले खड्डे नाका जे म्हापशान जे कोण काम करणारे जे माझे सगळे बरे केस आसा तसलेच आमकां मनीस म्हापशान जाय म्हणून मागता कांय वर्सां आदीं मुखेलमंत्र्यान खड्डेमुक्त रस्त्यांचे उतर दिल्ले पूण अजूनय ते अस्तित्वान येवंक ना ह्या पेड्ड्यार रस्त्यांक लागून 6 जाणांचे जीव लेगीत गेल्यात लोकांक फकत आश्वासनाच मेळटा संजय बर्डेन म्हापशेकारांचे दुखडे दाखोवन दिवन सरकाराक धारेर धरले तेका ते सोमारा एका हात घालतलो मागीर सांगू नाका आमी परमिशनाची गरज नासता एक्चुली हांव सांगपाक गेल्यार कितें लोकांक कळपाक जाय हांगा जी गोष्ट जाय ही जाय आनी सरकारान आमकां करून दिवंक जाय मागता कितलो खड्डो आहा तो 1 फूट भितर आसा ती आनी हाफ मिटर पावणे एक 70-75 सेंटीमीटर रूंद आसा 1.5 मिटर लांब गेल्लो आसा कित्याक लागून हो मेन जंक्शनासून सकयल देंवलेलो आसा ताका लागून आमी हो मुद्दम केल्लो आसा तुझ्या हातून तुवेंच करून घेतला मागीर म्युन्सिपाल्टीक सांगलेले म्युन्सिपाल्टी येता तुका सांगले मरे म्युन्सिपाल्टी येत ना म्हणून येत ना आमी पयशे फक्त घेतात पयशे भरूंक वर्साचे पयशे भरूंक जाय त्याचा बाबा बुरक पडला मागेच गुन्हे घाला तेणी घालता मागीर आनी फाटल्या मुतारी पळय जाल्या ती मुतारी पळय जाला घाण ती वराना ते घाण बोप मारता ती शाळेनी हॉटेलाचो तेजो म्हाका कस्टमर येयलो बुकींग करपाक ट्रेनीचे कसले म्हूण मच्छरी आहा भितर ते शाळेनी गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार भारतीय तटरक्षक दळान गोयचे दर्यादेगेर भारताच्या ध्वजांकित MT काशिमसन या वेपारी जहाजांतल्यान 29 वर्सां पिरायेच्या भारतीयाक यशस्वीपणान भायर काडले ही कारवाय तटरक्षक दळाच्या जिल्लो मुख्यालय क्रमांक 11च्या आदारान केल्ली दर्याची परिस्थिती खवळिल्ली आसून लेगीत दुयेंतीक वेळार वैजकी सेवा मेळ्ळी गोवा 365 खातीर हिरू महाले गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू फोंडा वर्सुकी भगवान श्री जगन्नाथ रथ यात्रा खूप धार्मिक उमेदीन आणि भक्तिभावान जाली यात्रा राजीव गांधी कला मंदिरा सावन सुरू जाली शारांतल्यान वचून फोंडा तिस्कार ही यात्रा सोंपली पारंपारीक आरती करून सुवाळ्याक सुरवात जाली आणि शेकड्यांनी भाविक पवित्र मिरवणुकेंत वांटेकार जाले
अभी भारत भर जगन्नाथ यात्रा चालू हो गए और ये यात्री में सभी परिवार के लोग हम इकट्ठा होके अपनी तरफ से कुछ न कुछ करने के लिए आगे बढ़ते हैं। आज मेरे को खूब आते समय आनंद हो रहा है क्योंकि हर बरस में जैसे लास्ट ईयर में यहाँ आया, पहले 2024 में मैं यहाँ आया। गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गावकर आणि वैष्णवी साळगावकर.